अब हे ओपन करूया वयर एका हांगसर हे ओपन एकाच बंद घाटी रे बाबा तुझ्या आठ घोड़े सर प्राणायाम
पाय पडा पाय पडा जयदेवा स्वामी समर्थ महाराज या विदेश मूर्त पालनपोषण करणारी त्यांची कुलदेवता ज्ञानदेवता वास्तुदेवता या जाग्याचा सगळे अधिकारी व ही सातांद्रे याचे असला गुण सांस्कृतिक आणि क्रीडा संघ याच्या वतीन जी काही या विदेशांत सगळ्या आपल्या मतदारसंघाचा वापर व्हावा कोणी आजारी असला काही असला जाल्यार ताबडतोब त्याच बरी सर्वीस मेळावी डॉक्टराकडे वेळच्या वेळी सगळ्या वैद्यकीय जो वैद्यकीय आधार आहे तो प्राप्त व्हावा वैद्यकीय याच्यातल्यान डॉक्टराकडे बरे उपचार त्यात प्राप्त व्हावे असे जे काही ॲम्ब्युलन्स वाहन आणलेलं आहे ते सगळ्यांच्या बरे उपयोगाने यावे त्याचप्रमाणे ही वाहन चालवणारा ड्रायव्हर आहे त्याच्याकडल्याने बरे सगळ्यांच वागणूक प्राप्त व्हावी त्याचप्रमाणे सगळ्यांच बरें सहाय्य या वाहनाकडल्यान प्राप्त व्हावे अशी तुमच्या चरणाकडे विनंती करतात रात्री अपरात्री कुठचाही वेळ असेल त्या वेळेस फोन आल्याबरोबर हे वाहन धावून जाणं सगळ्यांच त्याप्रमाणे बरे डॉक्टराकडे घेऊन जाणं असा या वाहनाचा सगळ्यांच उपयोग बरे तरेन व्हावा नावलौकिक प्राप्त व्हावे असे तुमच्या चरणाकडे विनंती करतात ज्यांनी या वाहनानं एकदाच हातभार लावलेला आहे त्याचं सगळ्यांत बरें आरोग्य आयुष्य सगळ्यांक प्राप्त करून द्या हें वाहन हाडलें सगळे आजारी पडायचं सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुष्य एमर्जन्सी असना त्यावेळी हें वाहन सगळ्यांक धावून जाणा मारुती सारकें त्याप्रमाणे सगळ्यांची राखण करा सांभाळ करा यश द्या कीर्ती करा आणि राखण करा सर्वे जना सुखिनो भवन्तु सर्वे निरामया ते हँडल उरली जातात सगळी टायरांचे जातात आणि मागपाचे उपयोगात बरे तेन्ना खंयच्याय ड्रायव्हर त्याका लागून लोक आजारी पडपा जाय अशें ना लोकांक बरें आरोग्य मेळपा जाय एमर्जन्सी म्हाका कित्याक सगळे तुजे मतदारसंघाचे हेका ते उपयोग पाहिजे हेका उपयोग आणि माशी आधी स्टार्ट ना पुढे पे झिरो नालांची
गोड वाट लाईट गोड वाटून एक बाईट पहिले फोटो काढायचे सगळं असे राहा पहिले बाईट दिलं बाईट देता मरे जायला विरेश, आज तुम्ही तुमची न्यू ॲम्ब्युलन्साचें इनॉग्रेशन केलां. सो ही ॲम्ब्युलन्स कशी सर्वीस दितले आनी सात आंध्राकूच ही अशी कशें कितें? आयज खूब बरें दिसता आनी आयज आमच्या सावंतरेच्या लोकांक जेंचो खुबसो डिमांड आसलो की एक ॲम्ब्युलन्साची गरज आसा कित्याक खुबशे एक्सिडेंट जाताले, एमर्जन्सी सर्विसीस केन्नाय घरा कडेन कोणूय बरो ना जाल्यार आमकां खुबशे कॉलूय येताले. सो आमी तेन्ना ठरयलें की हांगा आमच्या सावंतरे मतदारसंघान एक ॲम्ब्युलन्साची गरज आसा आनी तेकाच लागून जे आमचो ग्रूप आसा तो सावंतरे संस्कृती आनी क्रिडा संघ हेंच्या अंतर्गत ही ॲम्ब्युलन्स आमी आयज प्रोवायड केल्ली आसा आनी आयज तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आयज आमच्या वांगडा उपस्थित सावंतरे संस्कृती आनी युवा संघाचो अध्यक्ष योगेश नायक, तशेंच आमचे सांताक्रूज मतदारसंघाचे झेडपी एस्पिरन्सा ब्रेगंजा, तशेंच आमचे सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचे झेडपी तृप्ती बकाल, ही सगळे आनी बाकीचे सगळे आमचे वांगडी. आमचो ओवरसीजाचो कॉर्डिनेटरूय येयल्लो आसा, तो म्हटल्यार एल्टन बाब, आनी तो मुद्दामूच हांगा येयला. सगळे आमी पळयता की हें करपा फाटल्यान एकूच हें आसलें की लोकांक एक बरी सर्वीस प्रोवायड करपाची. आनी आमच्या जो मॅनिफेस्टो आसा त्या मॅनिफेस्टोनूय आमी घातलेले की हेल्थ सर्विसीस प्रोवायड करपाक लागून आमच्या सायडीच्यान आमी प्रयत्न करतले आनी तितून ॲम्ब्युलन्सीचोय आस्पाव आसलो. आनी आयज एक खुशेची गजाल म्हाका दिसता कित्याक आयज आमकां ही हेल्थ सर्विसीस प्रोवायड जातली. ही ॲम्ब्युलन्स जी आसा फाटल्यान तुमी पळयता आसतली ही कोणाकूय गरजेवंत केन्नाय दिसता ना, आमी फ्री सर्वीस 24/7 दवरिल्ली आसा. आमचो हेल्पलायन नंबरूय तेजेर आसा. कोणाकूय सावंतरे मतदारसंघाच्या लोकांक केन्नाय गरज पडटा नाल्यार तुमी तुरंत त्या नंबराचेर कॉल करूं शकता, जे करून आमी ही सर्वीस तुमकां प्रायवेट आसूं जावं गव्हर्मेंट वॉटेवर हॉस्पिटलान गरज वचपाक धाडपाक आसतली तेन्ना आमी ही सर्वीस तुमकां प्रोवायड करपाक शकतले. हांव पयलीं म्हटल्यार आमचे जे कंट्रिब्युशन केल्लें आसा, हेल्प केल्लो आसा आमकां, तेंचे धन्यवाद म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटात. तर स्पेशल थँक्स टू आमचे जे UK स्विंडनाची जी टीम आसा तेंच्यांनी सगळे मेळोन आपणाचे रितीन तेंचो खुबसो हातभार ही ॲम्ब्युलन्स हें करपाक लागलो आनी तेंचो जो डोनेशन आसा ते आमच्या ग्रुपाक तेंच्या थ्रू मेवले. तेका लागून ही ॲम्ब्युलन्स जी आसा ती आयज एक ड्रीम जी आसली ती ड्रीम आयज सक्सेसफूल जावपाक पावली. आनी अश्योच आनी खुबशे आमचे सावंतरे मतदारसंघान आमचे खुबशे ड्रिम्स आसा त्यो आमी पुराय करपाचो प्रयत्न करीत आसा. एक काम जें आसा ते डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसूं जावं सर्विसीस आसूं त्यो आमी प्रोवायड करपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा. सो परत एकदां सावंतरेच्या लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा की सगळे सावंतरेचे लोक जे सदांच एकवटान रावता आनी आमकां सदांच उलो मारता, आपणाची सजेशन दिता. खूब जाणांनी ही सजेशन्स आमकां दिल्ली आनी तेकाच लागून हें आयज शक्य जावपाक पावलें. आनी तशेंच आमचे ग्रुपाचे अध्यक्ष जे सदांच कितेंय काम आसा जाल्यार तांकां उलो मारल्यार पुरो ते आसता आनी हें करपाक लागून तेच न्हू बाकीचे तेंचे ग्रूप मेंबर्स जे आसा तेय ग्रूप मेंबर्स सदांच कितलेशे प्रोग्राम्स आतां तेंच्यांनी चालीक लायिल्ले आसा आनी एक विथीन नो स्पॅन ऑफ टायम हें काम करपाक आनी तांकां एक उमेद हाडपाक लागून हे एकटे रावता. सो सगळ्यांक आमची झेडपी आसा आनी झेडपी दीस रात आयज कामाक लागलेली आसा. तेंचे खुबशे प्रपोजल्स आनी बाकीची कामां तीय घेता. सो ही ॲम्ब्युलन्स जी आसा ही सावंतरेच्या लोकांक आसा. तुमी केन्नाय गरज पडटा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें आनी जे करून लोकांक ही सर्वीस एमर्जन्सी सर्वीस मेळटली. सो हे ॲम्ब्युलन्साक तुका सपोर्ट कोण UK ग्रूप ऑफ सात आंध्र तेणी हें केल्लें स्पॉन्सर? आमकां खुबशे UK स्पेशली सांगपाक सोदता स्विडनाच्या जे आमचे UK सपोर्टर आसा तेंच्यांनी ताका खुबसो फायनान्शियल सपोर्ट केल्लो आसा. तशेंच आमच्या ग्रुपाचे बाकीचे आनी खुबशे जाण आसा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला ते हें करपाक घडोवन हाडपाक. एक ॲम्ब्युलन्स हाडप एक बारीक गजाल न्हू, ती करता नाल्यार खूब जाणांचो हातभार लागता आनी तसोच सगळ्यांचो हातभार हें करपाक लागलेलो आसा.
सो आतां हे एम्बुलन्साक वा कोणाक एमर्जन्सी जाय जाल्यार खंयच्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करपाचें आनी ते कोणाक वयतलो कॉन्टॅक्ट? आमचो एक नंबर दवरिल्लो आमी हेजेर ऑलरेडी एम्बुलन्सीचेर घातलेलो आसा. तो नंबर आमी आउट करता. सो तो नंबराचेर तुमी कॉल करून एमर्जन्सी कॉल करपाक शकता. सो 24/7? 24/7 एनी टायम. ओके, थँक या. स्परन्स भाई, तुमी आतां जिल्हा मेंबर ऑफ सांताक्रूज हेजे, सो तुमकां आयच्या दिसाचें कशें दिसता एम्बुलन्स? आज म्हाका सांगची म्हणल्यार व्हडल्यांतली व्हडली उमेद आमचे ऑनरेबल आमचो MLA विरेश बोरकारान सांत आंद्रेस कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां अंडर संस्कृती आनी क्रिदसांग ह्या ग्रुपा अंडर तेणें आयज ही एम्बुलन्स हाडल्या आमच्या सगल्या सांत आंद्रेच्या लोकां खातीर. हांव नोको तुका सांगची म्हणल्यार तेजी व्हडवीक म्हाज्यान सांगून काबार करूंक जायना. इतलो तो हुस्क्यान बोललो म्हाका दिसोना हे फुडें कोणेंय तरी असली येवजण सांत आंद्रे चिंतलोली जाल्यार. आदी जायते आमचे MLA जावन जायते जावन गेले पूण कोणेंय इतलें बरें ह्या लोकां पासत चिंतूंक ना. सो आयज आमचो MLA इतलें बरें लोकां खातीर कोत्ता. सो आयज हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे एम्बुलन्साचो आमच्या सांत आंद्रे लोकांनी जायतो फायदो घेवचो. कित्याक तुमी जाणा मेळो थिंगसर एक्सिडेंट जाता कितें जाता भोव करून आमची जाणटीं दुयेंत आसता वखदां तांकां कोणूच आसना दोतोरागेर व्हरों वो हॉस्पिटलान व्हरों. तुमी हे एम्बुलन्साचो चड आनी चड फायदो घेवचो हें सांगून देव बरें करूं. या तुमी ह्या एम्बुलन्साच्या विशीं कितें सांग शकता? ना म्हाका खरेंच बरें दिसलें जें आमचे MLAन आज चिंतलें तशें. आनी जेन्ना कित्याक ही एम्बुलन्स खरीच इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक आजकाल एक्सिडंटूय तुमी पळयता जायते जाल्ले आसा आनी एकदां एम्बुलन्स पावना. सो आमची ही जी एम्बुलन्स आसा ती 24 तास लोकां खातीर अवेलेबल आसतली. सो आनी आमी नंबरूय तेजेर दिल्ले आसा. सो जेणे करून जे गरजेवंता कोणाक आसा इवन जाणट्यांक सुद्दां ती रोखडीच थंय पावून ताका जे कितें इमर्जन्सी हॉस्पिटलान पावपाची गरज आसा थंय तांकां पावोवचें अशें. आनी तशेंच हांव येवकी आमच्या आशिल्ल्या लोकांकूय थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां आदार दिवन हे एम्बुलन्स हांगा आमकां हाडपाक आदार दिलो आसा. सो या जुलस, तुमी आतां विरेशाचे एक हिरो कशे, सो तुमी आतां हे विरेशाच्या सर्विसाचेर एम्बुलन्साचे हेजेर कितें म्हणटात? सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिसता. पयले सो ते दोनया देवाक आर्गां दिता. ही जी एम्बुलन्स हाडपाक जे आमच्या सराच्या देवान ताका एक येवजण दिली ते एक बरें चिंतप ताणें चिंतलें बरें शाबासकी ताका. आनीक पयले सो ते हांव सगल्याक जेणी कोणी आमकां हो आदार दिला आमची ही 24/7 ही आमची आसतली हेजो नंबर. थँक्यू, देव बरें करूं. आयज आमच्या MLAन एम्बुलन्स हाडलेले आसा. खरेंच आमकां गांवच्या सातेन लोकांक हे गरजेचें आसली. कित्याक कोणें बरो ना कितें जाल्यार आमकां चूक करून गाडी सोदचें पडटालें आमकां. आतां आमकां हे एम्बुलन्स मेळ्ळें आसा. हांवें ते चड देव बरें करूं असो ताका देवान आरोग्य आयुश्य आनी बरें दिवन आमचे गांवचे सातेन लोकांचें काम करून देव बरें करूं. तुमी म्हणटा आतां ह्या तुमकां जायतो असलो आदार जालो सांत आंद्रे, पूण ह्या आदीं असली सर्वीस तुमकां केन्ना मेळोंक ना? ना अशें सातेन आसली आमकां. सांत आंद्रेन ओन्ली एम्बुलन्स सर्वीस केन्नाच प्रोवायड जावना. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरो दीस मागता. आयज व्हडली खुशेची खबर कित्याक जेन्ना विरेश UK येयलो तेन्ना त्या दिसा सावन तेणें एक आपल्याचो ड्रीम आसलो म्हूण सदांच म्हणटालो की आपल्याक एक गांवाक एम्बुलन्स जाय सर्वीस घालपाक. पूण पयशांक लागून फाटीं फुडें जातालो. पूण हांव सगल्यांक देव बरें करता. सगल्या लोकांनी UKच्याच न्हू पूण सगल्या लोकांनी जितल्यानूय ही एम्बुलन्स घेवपाक आदार दिला तांकां. आनी मागता सगल्या लोकां हांव म्हणना की सगल्यांक ही उजार जावची म्हूण पूण केन्नाय गरज तर पडली तुमकां एमर्जन्सीक जाल्यार फोन मारून हेजो उपयोग तुमी घेवचो आनी एम्बुलन्स तुमकां बऱ्या कामांक पावो. देव बरें. तुमचें नांव एल्टन डिसोजा फ्रॉम UK ग्रुप. UK. थँक्यू. Exactly.